सो आयज तुमी पळयता की एक मिनिस्टर हो आमचो आदलो एक मिनिस्टर ताका खबर नासतलें की आपूण मिनिस्टर आसलो म्हणून कळ्ळें कित्याक तो 2-3 वर्सां मिनिस्टर आसलो आनी आतां शफल जावपाची आहा म्हणून खंय तरी आवाज उठयता हो डिफॅक्टर मिनिस्टर कळ्ळें आपूण म्हणटालो कितें काँग्रेसचो आपूण पयलीं पासून काँग्रेसचो म्हणून कळ्ळें तो काँग्रेसचो केन्नाच न्हू तो कोणाचोच न्हू ह्या कालांगूटकारान आनी कशें म्हणून हेका निवडून दिता तें कळना हेका खबर ना की कालांगूट सद्याक कितें जालां हो म्हापशान सोडून दितले कालांगूट बाबा सुदार ती रोस आमलेट आनी चिकन काफ्रियाल खाल्लें म्हणून गोंयकार जायना तेणी आतां इलेक्शन लागीं येयल्या म्हणून तो जागो सोदता आसतलो एक तर आपल्याक जागो सोदता आसतलो नाल्यार फॅमिली मेंबराक तर खंय तरी घुसोवपाक जागो सोदता आसतलो म्हणून तो उलयता हेका जर म्हापशाचें पडलें जाल्यार तेन्ना मिनिस्टर आसलो तेन्ना कित्याक हेणी इतलें काम करूंक ना तूं हांगा म्हापशाकारांक हेल्प करपाची गरज ना कारण आमी पळयलां तुजे थंयसर तुवें कालांगूट कितें केलां तें आनी तेचो जे ड्रग्स पेडलर्स आनी जे डेकॉयटी आसा पळय ते हळू हळू ते म्हापशान येवपाक लागले सद्या तुका डेव्हलपमेंटाचो इंट्रस्ट ना तुजें डेव्हलपमेंट लोकांनी पयल्लें आसा आनी ते कालांगूट आमचे जे कांय बरे कालांगूट आसले जे इंटरनॅशनल लेवलाचेर आसले पळय ते खंयच्यान हाडून दवरल्या ते पळया म्हापशा आसले शहरान म्हाका दिसता 2 बस स्टँड आहा पळय दोनूय बस स्टँड कळ्ळें गार्बेजीन आनी घाणीन आनी हे जाल्ले आसा पदाधिकारी कावन्सिलर आनी तुमची जी डिपार्टमेंट आसा गव्हर्मेंटाची खरेंच तुमची नितळ आसात जाल्यार तेचेर चवकशी करपाची गरज आसा येता त्या 10 वर्साच्या कळ्ळें आनी आमी खंय तरी फायल करतले कारण तेंचे एसेट चॅक करपाची गरज आसा